ओके माझे 2 पॉयंट आहा एक्चुअली. सेकंड पॉयंट हांव फर्स्ट घेता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की आमी लास्ट इयराक समवेर ऑन 14th of April 2024 we had started one movement for objecting a setting up of a night club in Asagaon. सो तुमकां सांगपाक म्हाका खोशी भोगता की आयज खंय तरी एका वर्सा उपरांत तो नायट क्लब वायंडींग अप सुरू जाला. सो इट इज सेड दॅट every situation has 3 dimensions. One is my view, your view, and the truth. And the truth was that structure was standing there illegally. The structure was based on all misleading information to various authorities. So that's the reason it has to go, and it is going. So let's congratulate it for the success. For all the people who supported, I want to specially thank the panchayat bodies. I want to thank my God, Bara Sakaleshwar, who gave us instinct or to start this movement, because it was in everybody's mind that something is coming up which is not good for the society or not good for the village, but nobody was coming forward. So the God gave us the idea or strength to come forward and fight for our village, so that such things do not come in our village. So especially I am thanking Sarpanch Hanuman and his entire team for supporting us in that movement, because otherwise without that support it would have been little bit more difficult, and it would have taken much more time to start it off. So I will special thanks to the panchayat body for giving us that support. Secondly, I would also like to thank our honorable Chief Minister, Mr. Dr. Pramod Sawant sir, for taking a call on an immediate basis. I remember on 8th of July 2024 at around 6 o'clock, 5 or 6 of our colleagues met in, and very next day striked off the permission given by DCP or withdrawal of that permission for structural regularization. So I would like to thank him also. Again, I would like to thank the TCP Minister, Mr. Vishwajit Rani, who gave his valuable time when we met him somewhere in the month of June to appraise him of the situation and why it should be struck up. We gave him all our resolutions in the meeting. Also, I would like to thank the local MLA. When we met her for the first time, she gave her a positive response and said, I am with the villagers, and she gave us the support in that. And special thanks to all the villagers of Asagaon, all the villagers, are special thanks to you people, because you are the one who gave us the strength in going ahead, because it was very difficult, because we were fighting against the mighty. They had influence, they had money, power, they had everything, because you never know what kind of situation we have gone through. Because we were receiving threatening calls, we were intimidated, we were name calling was there, so many things we have gone through, but finally the God was with us, the panchayat body was there, and all you people were with us. So that has gave us the success. So your good name? My name is Surendra Gart आणि हांव आसगांवचो रहिवासी. आयज आमची ग्रामसभा जाली आनी ग्रामसभेक जायते इश्यू आमी डिस्कस केले, आनी तेतून एक मेन मुद्दो आमचो आसलो की एक रोड आसा थंय जो आसगांव शिवोलीक कनेक्ट करता. तो रोड खूब वर्सां पयलीं केल्लो PWDचो रोड तो, आनी तेजे कंडिशन आतां मोटरेबल ना, म्हणजे ती गाडी वचूंक शकना. पण सद्या तो रोड जे मिसक्रियंट्स आहा, जे एंटी सोशल एलिमेंट्स आहा, ते नाका जाल्ल्यो गोश्टी करपाक तो रोड यूज करता. त्या खातीर आयज आमी पंचायतीन एक रेजोल्युशन घेतला की तो रोड पंचायतीन आपले पावर यूज करून ब्लॉक करचो, तेचे बॅरिकेड घालचे किंवा तो डेड एंड म्हणून डिक्लेअर करून थंय वॉल घालची, जेणे करून थंय फुडें गाडयो वयच्यो ना आनी हे एंटी सोशल एलिमेंट्स आहा तांकां तेंचे एक्टिविटीज कितें आसा पळय त्यो इलिगल एक्टिविटी करपाक मेळच्यो ना. त्या खातीर आयज आमी एक रेजोल्युशन घेतला आनी ते रेजोल्युशनाचो आमी पाठपुरावो करतले. तशेंच आमची एक कमिटी आसा, आसगांव बार्देस सिटीजन्स कमिटी, त्यांच्या वतीन आमी एक प्रपोजल दिल्लें आसा, रिप्रेझेंटेशन केल्लें आसा. तेतून सगळ्या विलेजरांच्यो सायनी घेवन आमी एक रेजोल्युशन पंचायतीक दिवपाचें आसा. फुडल्या 2 दिसांनी तें रेजोल्युशन आमी पंचायतीक दिलें आनी पंचायतीक रिक्वेस्ट केल्या की ज्या डिपार्टमेंटान जी गरज आसा तो रोड बंद करपाक ते तेंच्यांनी फॉलोअप करून बंद करचो अशें. बजेटूय आशिल्लो आयज डिस्कस केलें. एक्चुअली कितें आसा, लास्ट मिटिंगेन आमची जी 16 फेब्रुवारीक मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेन तें बजेट डिस्कस करपाचें आसलें, पूण त्या बजेटान आमकां कांय त्रुटी दिसून येयल्ल्यो.
सो त्या खातीर आमी पंचायतीक तेन्ना ग्रामसभेन सरपंचाक आनी सेक्रेटरीक रिक्वेस्ट केली की ते बजेटान ज्यो लोकांच्यो ज्यो कागाळी आहात त्यो एड्रेस करच्यो आनी परत एकदां ते बजेट डिस्कस करचें. तेतून खुबश्यो गजाली आसल्यो की अननेसेसरी एक्सपेंडिचर पोर्शन्स आसले. मागीर रेवेन्यूचो पॉसिबिलिटी आसली रेवेन्यू करपाक ते आमी एड करपाक सांगल्यात. त्या प्रमाणे आयज ते बजेट पंचायतीन परत ग्रामसभेक मांडले आनी ते आयज पास करून दिले. त्याच प्रमाणे तुम्ही आयज एक एप्रिशिएट केला सरपंचाक रिगार्डींग जो लॉंग पेंडींग जो एक क्लब आसगांव वाठारान येयल्लो जो गांवचो सगळोच लोक जो आसा तो अपोज करता आनी फायनली गांवच्या हिता खातीर तो आतां बंदूय पडलेलो आसा आनी इट्स अबाउट टू वायंडींग अप. कशें तरेन ताचें कशें जालें की लास्ट इयराक लास्ट म्हणजे 14 एप्रील 2024 बाबासाहेब आंबेडकराचो दीस तो. त्या जयंती दिसा आमी गांवचे सगळे लोक एकठांय येवन त्या क्लबा विशीं एक निर्णय घेतलेलो की तो क्लब आमकां गांवांत जावचो न्हू म्हणून. कित्याक तो क्लबाचे जे कॉन्सिक्वन्सीस आसले जे वायट परिणाम आसले दुश्परिणाम जे आसले लॉंग टर्म तेचो आमी अभ्यास केल्लो की बाकीच्या गांवांनी असले क्लब चालू आसा थंय कितें कितें घडटा आनी तसले कितें जर आमच्या गांवांत घडचें न्हू म्हणून आमी ठराव पास केलो आनी आमी सगळ्या ऑथॉरिटी कडेन ज्या ज्या ऑथॉरिटी कडेन वचोंक जाय त्या ऑथॉरिटीक आमी डेमोक्रेटीक वे लिगल वेन कितें करपाक जाय तें सगळें केलें. इन्क्लुडींग आमी प्रायम मिनिस्टरच्या ऑफिसा मेरेन पावले आनी आमकां तेतून बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. तेतून हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. स्पेशली हांव थँक्स म्हणटा आमचे सरपंच जे हनुमान नायक आसा ते सरपंचाचो आनी तेच्या सगळ्या वांगड्यांचो आमकां बरो सपोर्ट मेळ्ळो. तशेंच आमचे मुखेलमंत्री ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हेंचे हांव आभार मानता. कित्याक एका उतरान एके मिटिंगेन आमकां तेणें टायम दिलो आनी एका उतरान आमच्या एक रिक्वेस्ट आमी दवरली तेंच्या फुड्यान आनी तांकां सगळो इशू पयलींच खबर आसलो आनी तेणी 24 वरां भितर डिसिजन घेवन जे टीसीबीन तो क्लब रेग्युलरायज करपाक जे परमिशन दिलें तें विड्रॉ केलें. मागीर त्या क्लब ऑनरान तें चॅलेंज केलें पूण तेचें खंय तें चॅलेंज धरलें ना. कित्याक हे जे क्लब जो उबो केल्लो तो सगळो प्रिजम्पशन आसलें तेचें की तो इलिगल हेचेर आसलो म्हणजे तेचे फॉल्सहुडाचेर सगळो तयार जाल्लो. त्या खातीर तो खंय तरी मोडचोच पडटलो आसलो आनी आयज त्या हितून आमकां सक्सेस बऱ्यापैकी सक्सेस मेळ्ळो आसा आनी आयज तो खंय तरी ओनर ते स्ट्रक्चर जे आसा पळय ते डिसमेंटल करपाक तेणी स्टार्ट केला. म्हणून हांव सगळ्यांक कमिटीच्या वतीन आनी म्हाज्या पर्सनल वतीन सरपंचाक देव बरें करूं म्हणटा. तेच्या वांगड्याक देव बरें म्हणटा. आमचे टीसीबी मिनिस्टर विश्वजीत राणे तांकांय आमी मेळ्ळे तेंच्यांनी आमकां पॉझिटीव रिस्पॉन्स दिलो आनी तेणी एक बरी स्टेप घेवन ते टीसीबीचें परमिशन तेचें विड्रॉ करून तो क्लब खंय तरी बंद करपाक आमकां आदार दिलो. तसोच आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीची रिप्रेझेंटेटिव्ह MLA मॅडम दिलारा लोबो हेंचेय हांव आभार मानता. कित्याक तेंच्यांनी पयले जे कोण आमी पयले कोणा कडेन आमची कागाळ घेवन गेले ते म्हणजे मॅडम दिलारा लोबो आनी तेंच्यांनी आमकां पॉझिटीव रिस्पॉन्स दिलो आनी पयल्याच उतराक आमचें सांगलें की आपूण गांव वांगडा रावतली आनी ती आयज मेरेन आमच्या वांगडा रावन तो क्लब खंय तरी हांगासून धांवडून घालपाक तिची एक मोठी आमकां मदत मेळिल्ली आसा. त्या खातीर हांव तिचे मोठे धन्यवाद म्हणटा तिचे आभार मानता. कित्याक डे वनान आमी तिच्या कानार ही गोश्ट घातली पळय त्या दिसा पासून तिणें आमकां सपोर्ट केला. तिचे देव बरें म्हणटा. आनी सगळ्यांक ह्या फुडें सुद्दां आमी अशे कितें इश्यू आसात गांवांत जे गांवा खातीर त्रासदायक ठरतले पळय ते इश्यू आमी घेवन परत एकदां गांवा कडेन येतले आनी इश्यू तोडीक लावपाचो प्रयत्न करतले. आतां मे म्हयन्यानूच सुरू जाल्लो आसा आनी पयल्याच पावसान बरेंशें नुकसाण जाल्लें आसा. आसगांव वाठारांत तुमच्या पंचायती कडल्यान प्री मन्सुनाचें कशा तरेन काम सुरवात जाल्ली आसा? तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आसगांव फाटले 1-1.5 वर्स पयशे जाल्यार रस्त्याचे कंडिशन इतले वायट जालें की पळोवन 1 वर्स आमी इतले त्रास काडले की रोड कंडिशन सारके बॅड जाले. लोकांनी खूब त्रास जाले पण खंय तरी ह्या वर्सा रोड तो टारींग जालो तेचें सोलिंग जालें आनी एक तो डस्टाचें जें पॉल्युशन जातालें तेतूंच्यान आमकां सुटकारा मेळ्ळा. प्री मन्सून कामाच्या बद्दल उलोवपाचें गेल्यार बरेचशें काम जाल्लें आसा पूण तरी खंय तरी थोडें आजून काम उरलेलें आसा आनी पंचायत तेचें लक्ष दवरून आसा आनी पंचायत तें काम करतले अशी आमकां अपेक्षा आसा. आनी आमचो गांव असो आसा की आमकां चड पावसाचो चड त्रास जायना कित्याक आमचो गांव ही व्हॅली आसा दोनी सायडीन आमचे दोंगर आसा आनी आमचें जें उदीक डोंगरा वयलें उदीक आसा ताका सिस्टमॅटीक स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन्स आसा ते तुमच्या उदकाक वचून ते ड्रेन आवट जाता दर्याक मेळटा.
तरी सुद्धा जे बारीक सायडीचे सायड ड्रेन्स आसा पळय रस्त्याचे त्यो पंचायतीन बेगीनच्या बेगीन खंय खंय माती पडलेली आसा कितें खोल्यो आसा कितें कचरो आसा तो क्लियर करून पावस येवच्या पयलीं तें काम कंप्लीट करचें. रोड वायडनिंगाचो जो आतां हायकोर्टान ऑर्डर पास केल्ली आसा पुराय पंचायतीक, तुमी कशा तरेन पळयता आनी कशे प्रश्न मांडलेले आयज? कशें आसा आयचे मिटिंगेन तो रोड वायडनिंगाचो इशू पण डिस्कशनाक येयला, पण हांव तेचेर चड उलोवपाक भाशा करूंक सोदिना, कित्याक तो ऑलरेडी इशू हायकोर्टान आसा. हायकोर्टान मॅटर सीज आसा. हायकोर्ट जशें जशें डायरेक्शन दितलें तशें गव्हर्मेंट तेचेर काम करतलो अशें म्हाका दिसता. सरपंच has to make a stand. Are you ते with the बरेटो people? सांगता की आमी हां. ह्या प्रपोजलाक आमचो सपोर्ट आहा काय ना म्हणा. जेन्ना थंयसर रोड करताले सगळ्यान पयलीं धांवन थंय पंचायतूच गेल्ली आनी आमकां सपोर्ट केल्लो व्हिडीची चेअरपर्सन व्हिडीसी रणजीत आसलो, कोण पंचायत बॉडी आसली प्रतीक. प्रतिभा. तेन्ना सगळ्यान पयले आमी थंयसर वचून बंद केले, रोलराक धाडून घातलो, मोनायक धाडून घातलो आनी जी खडी मांडला न्हू ती किलर रोडाक थंयसरूच आहा. तेच्या उपरांत आमी पर्सनल PWDच्या इंजिनियराक फोन केलो आनी ताका आमी क्वेशनूय केले. जेन्ना विनायक रेस्टॉरंटाच्या रोडाचें काम चालू आसलें आनी हे जे खड्डे आसले ते म्हटले तुमी करिना आनी वयलो दोंगरा वयलो रोड करता. ऑलरेडी 10 वर्सां पयलीं काय 15 वर्सां पयलीं हांवें फनसेकान एक रेजोल्युशन पास केल्लें ग्रामसभेक, ते रेजोल्युशन आमी तांकां धाडलेलें. इतके ऑब्जेक्शन आसतना तेंच्यांनी प्रायोरिटी त्या इनर किलर रोडाक दिली. आतां कित्याक दिली तें आमकां कळना. तेच्या उपरांत हांवें ताका सांगलें तूं मदीं पडो नाका, कोण सांगलें PWD इंजिनियराक, कारण म्हाकाय कळटा की तेचेर खूब प्रेशर आहा. पर्सनली तेणेन म्हाका पयलीं एकदां फोनूय करून विचारलेलें त्या रोडाचें मॅटर कितें आहा. तर हांवें ताका सांगलें थंयसर किलर रोड म्हणून ताका नांव पडलेलें, कारण एका चेडवाचो थंय मर्डर जाल्लो तेन्ना तो रोड स्टॉप आहा. आनी तेणेनूय म्हाका सांगलें आतां की तूं एक काम कर, आतां फ्रेश रेजोल्युशन दी. हेच्या पयलीं लोकांची एक आमकां कंप्लेंट येयल्ली आसा हे आयचे ग्रामसभेचे, प्लस आमची ती आसगांव देवेन आमचो सुरेन गार्डन आतां आमकां एक लेटर तयार केल्लें आहा ती अशें तिनूय आमी क्लब करून आमच्या पंचायतीचें लेटर करतले. इन फ्युचर तो रोड केन्नाच हें करप ना. आनी जशें सांगले प्रमाणे सुरेन गार्डन आतां सांगला की तो रोड ब्लॉक करचो. म्हणल्यार पळय जेन्ना 1971-72 जो आमचो आसगांवचो सर्वे जालो त्या सर्वेचेर तो PWD रोड नन मेन्शन लागलेलो आहा. त्याच्या नंतर कोणी थंयसर कांयच हें करपाक ना. म्हणजे तो रोड बिलोंग्स टू PWD. आतां त्या रोडाक आमी बॅरिकेड घातले जावन कितें तो बंद करतले ना. आमकां पयलें परमिशन जाय PWDचें, कित्याक ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी PWD. जो प्रोसेस आहा तो आमी लिगली प्रोसेस करतले. आमकां कितें एडवान्स जाय नाल्यार आमी एडवान्सूय घेतले. आनी जर तर आमच्या पंचायत राज एक्टा प्रमाणे जे तेणेन सांगला प्रोविजन सांगलेलें आहा ह्या प्रोविजना भितर करपाक मेळटा. जर तर मेळटा ब्लॉक करपाक जाल्यार आमी ते ब्लॉकूय करतले. कारण अशें जावंक जायना की डायरेक्ट गेले आनी बॅरिकेड घातले, ऑफिशियल घातले, कायद्यान बसता काय बसना. आमी एडवायस घेता, कायद्यान जर बसता जाल्यार 100% बॅरिकेड घालता. हो प्रपोजल आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक फॉरवर्ड करता. Geography is, listen, we have a valley. If it is a MDR road on one side, we got another road. See the depth from one road to the other road is less than 400 meters. That is one point you all can put over there. It's a valley. We don't have a flat area like Kalangut or something like that, which is a vast area compared to Asagaon. But bear this in mind, we cannot. And during Victor's time, this was passed in the resolution that no MDR road 25 meters shut down. During that time passed a resolution when Victor the Sarpanch, I remember. Okay. Much stop. Okay, that road which was I think 20 rampage years, I don't know exactly which year it was built up, but now it is running decrepit condition, not a motorized road, potholes and it's not in motor. But that road is currently used by some miscreants or some people, antisocial elements for their own use. Maybe something is going on. That's why it's been brought to our notice. That is one part of it. The second part I will tell you, but so as of now, under 65D, so I can tell you that under 65D of Panchayati Raj Act, there is a provision for closing of a road or putting a barricades or something where such roads or such place is used by some anti-social elements or being misused. So the Panchayat has a power, they only have to refer to Jilla Parishad to take a approval for closing such a road because it comes under RDA or something, some authority. So let's request the Panchayat to close that because it is being used for something which is not good for the society.
I did one thing. I prepared my presentation or memorandum. Yesterday evening we had a meeting in temple where almost more than 100 people attended that. So we have taken signatures of few people. I think some 50-60 people have already signed the representation. Those of you have not signed it, can sign that so that we can handle it to the panchayat today. Also, we can pass a resolution that we don't want that road to be made motoral. Already asked of planning the last time when we met the panchayat, he said we will take one more resolution and it forward to the concerned authority so that we will not have that. The one more reason behind having that road, or there are pressures being built up by the vested interest, is that there is a property under 101/1, almost like 20,000 square meter of property, which is under investigation. It's a fraudulent fraud which has taken place, and that property is being planned to go in for settlement. Already the portion of it, almost 16,000 square meter, is already being notified as a settlement. I think somewhere in June 23 or so the notification had come. So already 16,000 square meter of area is already being declared as a settlement zone. So imagine if a property measuring about 220,000 square meter, which is as of now is a natural cover or a garden where trees and some plantation is there, which is being converted into a settlement zone. What kind of life we are going to have, or future generation will have in Asagaon? If you recollect what is happening in Orchel in Taligaon, you must have watched it on your social media. What is happening in Orchel, what is happening in Sankole. So this is exactly what is going to happen over there. So we want, whoever might be, there is a ownership issue over there. The Omdidas has already filed a case, that's what we heard, against the people who have fraudulently acquired the title holder rights. Okay, so they are fighting that case in the High Court. But irrespective of that point, keeping aside, we want that portion of land to be kept as a natural cover so that our future generation can live in Asagaon peacefully. Because if we convert our village, our fields into a settlement zone, tomorrow the life will be miserable to live in this village. So that is my point. So if anybody else wants to speak on this particular point, you can speak. Otherwise, I will read out to you the memorandum which we have prepared, which we want to submit it to the panchayat. Just I want to tell you something. Regarding this issue on the Asagaon wow म्हणजे नाला कोंकणीन बरयलेली. Our ancestor built a heritage central storm water drain which carries the rainwater of the village. This drain called wow passes through 3 other villages, Anjuna, Arpora, Baga, and it carries water to the Baga river which meets the Arabian Sea. This heritage assets facility prevents Asagaon from getting water loss. More importantly, this wow serves as a source of irrigation to the paddy crop Waingon and also the vegetable gardens in the field. Sadly, the wow lies in a pathetic condition today. Its built-up sites have given way to wild growth and neglect. To make matters worse, some people dump garbage, junk and debris in the wow. We couldn't build such an important facility for the village ourselves. At least we should repair, maintain and preserve it. I request the village panchayat to move the government authorities and save the wow from the ruination. Yeah. शॉर्ट पॉइंट जो खूप महत्वाचो. आमच्या पूर्वजांनी ही विलेज जेन्ना प्लॅन करताले तेन्ना ही आमची वॅली योशीन दोंगर तेवशीन दोंगर कोर्ला दोंगर एकूच योशीन ना. तर पावसान कितें जाता सगळें दोंगराचें उदक गांवांत पावस पडटा तें उदक खंय तरी वचूंक जाता. सो तांणी एक सेंट्रल स्टॉर्म वॉटर ड्रेन केली, हाका वाव म्हणटा. आनी हें उदक म्हाका दिसता बार्देसान असलो व्हांवना, इतलो लांबूय ना, सुंदरय ना. सो तो आसगांव जो स्टार्ट जाता तो अंजुना वता, मागीर आरपोरा वता, मागीर बागान वता आनी ते बागाच्या रिवराक तो एरेबियन सी वता. आनी हो एकदम म्हत्वाचो वाव हेरिटेज एसेट. आनी हाचे पयलीं आतां जायना जालें वांयगण म्हण आमी हें करताले रबी क्रॉप ते व्हाळाच्या उदकान जाताले. भाजीपालो तरकारी जे आमी शेतांनी रोयताले ते व्हाळाच्या उदकान जाताले.
पूण आज ताची परिस्थिती पळयची तूं जाल्यार तो वर्सान वर्स ते मोडप येता झाडां बी लोक कितें कितें उडयता कचरो आनी कितें आनी म्हाका दिसता एट दीस रेट आनी 3-4 वर्सांनी तो व्हांव उरचो ना आनी दॅट वील बी व्हेरी सिरियस कॉन्सिक्वन्सीस टू आसगांव. सो म्हजें इतलेंच म्हणणें की आमच्या नशिबान ना असले बांदून दवरपाक आसा तरी तें सांबाळया फुडले पिणटे इतलेंच. तुमी गव्हर्मेंटाक तें धाडा वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट ऑर या विचेवर कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी करा. हाचे पयलीं हांवें हो पॉयंट काडलो तो तसोच उरलो. ग्रामपंचायत डेव्हलपमेंट प्लॅनांनी हो आमी घालात तो आमी सांबाळपाचो आमकां कायदो आसा ड्युटी आसा आनी मोगूय आसा एक दाखोवपाक की हें आमकां जाय. स्ट्रॉंगली सपोर्ट इज व्हीज बिकॉज हांव गेले म्हाका दिसता 25 वर्सां जाताना तें काम केलां आनी त्या व्हाळाचो कितलो उपयोग जातालो पळय तो म्हाका खबर आहा. सो जर WRD कडेन प्रपोजल तुमी घालात आनी WRD सपोज एका फावटीन तो जायना सगळो कंप्लीट करपाक जाल्यार स्टेजीस तुमी करूंक शकता. म्हणजे पयलीं वळानसून एक पाट्या मेरेन हाडूंक शकता पूण दोनूय सायडी प्रॉपरली बांदून घेयात कित्याक इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. तो व्हांव तो नासा जाल्यार ते फ्लडींग जावपाची खूब पॉसिबिलिटी आनी वॉट इज सेड इज रायट कॉन्सिक्वन्सीस वील बी मोर डिस्ट्रक्टीव. सो जायना जाल्यार पंचायतीन सुद्दां एटलिस्ट आतां रिपेरींग सुद्दां खंय खंय मोडला पळय ते थंय फातर ते पडलेले आहा भितर ते सुद्दां रिपेर करीत जाल्यार पंचायतीच्या फंडांतून थोडे जे मेजर क्रिटिकल एरियाज आहा पळय ज्या जाग्यार उदक फुटपाचो चान्स आहा आतां थोडे कडेन पयशे जाल्यार तो बांद फुटोन उदक शेतान येवपाची पॉसिबिलिटी आहा आनी ते उदक येयल्यार फाल्यां शेतांय कोण करता तांकां करूंक मेळची ना. सो पंचायतीन ते प्रायोरिटीचेर घेवचें आनी इन स्टेजीस जाता जाल्यार सुद्दां करपाक जाता. एक ह्या पयल्या 2 वर्सांक एक पार्ट घेवपाचो अशें अप टू अंजुना बांदा मेरेन गेल्यार पुरो आमकां कितें आरपोरा वचपाची गरज ना. एक 5-6 किलोमिटर्साचो डिस्टन्स आहा तो एक 2-2 किलोमिटर घेवपाचो. लास्ट मिटींग काय जाल्यार ते आमचे खासदाराचे पळय आमकां निधी मेळटा खासदार MP फंड आनी तुमी म्हाका रिप्लाय दिलो कांय डेव्हलपमेंट कांय MP फंड आनी युटिलायज करूंक ना. रायट और रॉंग वेदर यू युटिलायज द फंड और नॉट युटिलायज. MP फंड आमकां येयना फंड प्रपोजल घालचें पडटा. आमी ऑलरेडी चिल्ड्रन पार्का कडेन MP फंडासून घातलेले तो आजून आमकां फंड येवना. सेकंड प्रपोजल हांवें घातलेलो की ती वयर DMC कडेन जे प्रोजेक्ट जाल्लो आहा कोंकल्याचो एलोटेड प्लॉट थंयसर आमी एक चिल्ड्रन पार्क म्हणून घातलो तोय आमकां प्रपोजल येवना. फंड आमकां येयना. आतां गोल्डन जुबली फंड 50 lakhs आमकां येयल्लो तो आमी युटिलायज केलो. MPचो फंड येयना तेंच्यांनी फंड आमकां पास करपाक जाय. टील डेट आमकां म्हाका दिसता एक पास जाल्लो DMC कॉलेजीचे कंपाउंड हॉल MP फंडासून श्रीपाद नायकाचे. पूण ताका काही फॉलोअप बी काय आसता. फॉलोअप कितकेच फावटी केल्ले आहा. म्हाका दिसता हेच्या पयलीं आमी पर्सनल 2012 to 2017 म्हाका दिसता तुजोच भाव डेप्युटी सरपंच आसलो तेन्नाय आमी तेजे कडेन गेल्ले. न्हू तशें न्हू पूण ते कितें आहा ताका फॉलोअप करूंक जायो आनी काय ना तें. पूण तें हांव सांगूंक शकता कितें तो व्हाळ डेव्हलपमेंट करपाक लागून रिपेर करपाक तो MP फंड दिवचो ना. MP फंड व्हाळ रिपेर करपाक MP फंड मेळना. तेचे कॅटेगरीज आसता सटन डेव्हलपमेंट आसता पळय तेकाच MP फंडाचो MP फंड अलॉट जाता. आतां गार्डन करूंक जाय एक इन्स्टिट्यूट आहा तेचे कंपाउंड हॉल बांदपाक जाय तसलेच कामाक ते MP फंड यूज जाता. कम्युनिटी हॉल देवस्थान आहा तेका MP फंड यूज जाता. एक टँक बांदपाचें आहा नाल्यार MP फंडासून आमी करूंक शकता. चड करून आमी PWD आनी WRDच्या अंडर केला. माझं एक पर्सनल ओपिनियन आहे and that should not be taken as offense for anyone to people. Please go have a look at the ward, go to the ward, walk to the ward and see how much shit is left in the ward. Okay, this is one of the outcomes of gated complexes. Thank you. Already assembly in last year only, I don't know, remember which session, and आमचो advocate Gallus had taken up this issue आणि
मागीर CMान सांगलें दॅट हील इन्वेस्टिगेट आतां कितें जालें तें कांय खबर ना बट एज आमचो सुरेंद्र नायक रायटली पॉयंटेड आउट इट शूड बी केप्ट एज अ नॅचरल कवर एंड आय थिंक आमची जे बायोडायवर्सिटी चेअरमॅन सायनोरा शी हॅज ऑलरेडी रेज हर ऑब्जेक्शन दॅट टायम आनी वी हॅव अनदर आमचे दोन आमचे daughters of this village हांव म्हणटा दे आर व्हेरी हायली क्वॉलिफायड इन बॉटनी आनी इन ऑल दीस बायोडायवर्सिटी एक आमचे सायनोरा आहा and one is Dr. Marianne Borges. So both of them always go in the jungle. Zonglani vetat, chedmazan, and I admire them, and really they are highly qualified. And can we should take their services also when such things come up. And both of them had been there at the site. And for various reasons they go there. Shikpak vetat, and to collect. Sayangara goes to collect mushrooms. Dr. Marian goes to educate people on wild plants and forest tours. So they said also that as long as the forest that should be preserved, and we are always there to give you any report to any authority. We will also come. So tancho amka support astolo, and we should take their support, and we are really thankful to them. जातेक अपोज केलो आणि अपोज करच्या पयलीं तितून मांद्रेकर जो मिनिस्टर आशिल्लो तेणें ग्रामपंचायतीन सांगलें की आमच्या भुरग्यांक भरपूर थंय स्टॉलां मेळटलीं आनी नोकऱ्यो मेळटल्यो कसल्यो वेटराच्यो धुवपाच्यो सगळ्यो असल्यो तेन्ना ताका आमी अपोज केल्लो आनी हीच जमनीचेर आयज कोण तरी सुदेश पार्सेकर म्हणून तो आपलें नांव चडयता विदावट आनी 18 केस जायनासतना ही वायट गजाल जावन आसा हांव मागता जशें आमी लढलेले 2005 तशें आज परते लढचे पडटले फक्त रस्त्या खातीर न्ही आख्खो डोंगर सांबाळपाची गरज आसा आमचो डोंगर म्हणजे आमचे आसगांव विलेज आनी थंय प्रायवेट फॉरेस्टान ते उदक काडले सायनोरा बाबडे आमचे ते सगळे वर्कआउट करता ते कित्याक काडले काय म्हणून आजून ताका आन्सर मेळना ही सगळी गोश्टी जावन आसा ही पॉलिटिकली हे करूं सोदता आख्खो डोंगर घेवंक सोदता जवळ जवळ 700 crores स्कॅम आहा तो आणि हो खरं जावं स्कॅम आमी उगी रावंक जायना प्रत्येकाचें रक्त म्हणजे खदळोंक जाय ते सिंदुरा भाशेन घालूं नाका रक्त गरम आसूंक जाय रक्त गरम आसलें जाल्यार तो आमचो आयज हो डोंगर उरतलो आनी हांव सरपंचाक सांगता आनी पंचायती बॉडीकूय सांगता जर तर हो डोंगर गेलो आनी आमच्या आसगांव गेले हांव सरळ सांगता आनी आनीकूय डोंगर खंय खंय गेल्ले आहा फक्त एकूच रस्तो हाडून उपयोग ना आमकां आमचो डोंगर आमकां परतो जाय हो सुदेश पार्सेकर कोण हो पयलीं हेचो BJPचो व्हायस प्रेसिडेंट कितें आहा तो कमिटीचो मेंबर आहा प्रत्येक गोश्ट तुमी BJPच्या कार्यकर्त्यांक कितें सगळें भाड्याक लायला की कितें डोंगर करपाचो खंयचे रस्ते मोडून धरून लोकांची हे डॅमोलिश करपाचे कंपाउंड वॉल आनी तेची भिंत्यो सगळ्यो हे कितें चल्लेलें आसा आयज गव्हर्मेंटाक विचारता हांकां कॉंग्रेच्युलेट न्ही हांकां अभिनंदन न्ही हांकां पयलीं धारेर धरूंक जाय कारण हांकां प्रत्येक गोश्ट हांची फक्त पोल्सां भरपाची कशी ती जाल्ली आसा आयज आसगांवच्या फक्त डोंगराचेर न्हू सगळ्या आख्ख्या हेचेर प्रॉपर्टीचेर तेचो दोळो जाल्लो आसा हो दोळो The go on 22nd April 2024. We have attached the clipping of that press report. Sarpanch, this killer road imbroglio has been going in our village for quite some time in the past. To be more in detail, the VP Asagaon had submitted to the Assistant Engineer Subdivision Works Division PWD Mapsa letter dated 6 December 2022 with reference to number VP/Asagaon 2022-23 1765, wherein the Panchayat stand was explicitly clear that the Panchayat is not in favor of undertaking the road construct as it has become a crime zone for anti-social elements and also rape and murder incident happened years ago which has till today not resolved by the police. While we are on the subject, it is observed that the real estate elements are trying to undertake the construct of the road for real estate development and does not benefit villagers. The road leads to the controversial land grab property in current media focus in survey number 101/1 and ends up at the foot of the Seolian football ground. We vehemently oppose the construct of the said road and also oppose the zone change done for survey number 101/1 from natural cover to settlement undertaken under section 39A of the TCP Act. Notification of the same is also attached with the current memorandum. Villagers against the above developments have signed the protest for the same. Kindly find enclosed the signature campaign as attached herewith for your ready reference. Kindly place our villagers' grievance at your body meeting to take unanimous decision against the said road construct and let us have your official stand on the matter at the forthcoming Gram Sabha. That was the letter we have prepared. We might make some little changes here. Awaiting your prompt response, resolve in the matter at the earliest. So I would like to request Sarpanch as of now, at least by referring this matter to
the Jilla Parishad, he can put a barricade or something that so that the vehicles do not climb up to that slope. Because if you see, if you go maybe around 11 p.m. or after that, you will find couple of vehicles flying there, and I don't know what the activities are there. So let's not get into all those stupid things. We will focus on our request with the Panchayat. So as of now, requesting again, Panchayat, please put a barricade or put it as a dead end. Let no vehicles go on the slope. So that is our stand on this. So if anybody else want to speak on the subject, please come forward. You know, I support the resolution, and I'll tell you why I support the resolution. There are two parts of it. One is, of course, of the illegal activities that are going on. But the second part of it is the fact that that whole area is going to be developed as a big real estate. If that happens, you can be sure that you will not have water in your wells. Okay, that's the first thing that is going to happen. This is a big project which involves, you know, powerful people in place. But if the villagers of Asagaon put this thing to this resolution, we can stop it. Now this is, I think it's just next to the forest control property that is showing there, 101, which has been under the, notified under the 39A, which is challenged in the High Court. If the High Court and the Supreme Court, passes the order, nothing can happen. But there are a lot of things that have been challenged. 17.2, the rules have been, put aside by the High Court. But if you go along the road to Wal, the projects which were passed by 17.2, big projects are coming up, which actually should have been stopped. Because the rules have been, High Court has put aside the rules saying the rules are illegal. Okay? So I'm saying this has a long drawn impact on the village of Asagaon, which will totally ensure, one, the climatic change, but no water in your wells. You will have to buy water. So I think we have to take this resolution very seriously and pass it here in this Gram Sabha and ask the Panchayat to also stand by it and follow up with all the departments to ensure that this first road doesn't get widened or restricted. Under the Act of the Panchayat Raj Act, the Panchayat can even stop the road, okay, if there are illegal activities or they feel it's not necessary. The second part of it is that you see what's happening in our village, okay, it's happening all over North Goa. Our elected representatives are doing all illegal activities, mafia and all the things. They're not even following the rules. Road widening is taking place without even the rule of law. That means if a road has to be widened, there's a process where the PDA has to do, the PWD has to also send notices and acquire the land. It is not done. So I'm saying, let us, and it's not done because what happens, many of us are just keeping quiet. So I think we should just support the resolution and ensure that this project doesn't come. आमची प्रॉपर्टी स्टार्ट जाता हावजिंग बोर्ड सगळे न्हू हावजिंग बोर्डासून हो व्हाळ स्टार्ट जाता आनी वयर टॉप जो रस्तो आहा सारको गणेशपुरी रोड वयर गेला पळय थंयसर सकयलसून एक 100 मिटराक स्प्रिंग आहा थंयसून हो व्हाळ स्टार्ट जाता आनी जेन्ना हांव पयलो पंच मेंबर जाल्लो इन द इयर 2012 आनी तेजो मिनिस्टर आसलो WD दयानंद मांद्रेकर त्या टायमार म्हाका दिसता हांवें अर्दे आसगांव हांवेंच करून काडले हांव बोर्ड मेंबर तेन्ना वॉल स्प्रिंग टू हे आवयस किचन आहा पळय आवयस किचन तेच्या फाटल्यान कोणाको म्हणून आमी शेत म्हणटा थंय पासून व्हाळ हांवें त्या टायम 2012 ते 2017 5 वर्साच्या कार्यकाळांत आनी इतके किलोमिटर आमकां हांवें व्हाळाचें काम करून घेतलां इतको हांवें एक्टिवनेस त्या टायमार घेतली आनी त्या टायमार WRD मिनिस्टर दयानंद मांद्रेकर आसलो जेन्ना आमी रेजुलेशनां घेवन थंय वताले एवरी टायम म्हाका तेंच्यांनी प्रायोरिटी दिल्ली कन्सर्न इंजिनियर आनी कन्सर्न जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेका घेवन हांव तें काम करून घेतलें तेच्या नंतर फुडलो जो पळय बॅच आसलो तुका हांव सांगता कोणाको टू आनंदी जनरल स्टोरेचे सकयल पालोटी थंय आमी एक बॅच घेतलेलो तेन्ना WRD मिनिस्टर विनोद पालयेकर तेन्ना तेणी एक बॅच घेतलो जो पालोटीचे फाटल्यान प्रॉपर्टी आहा पळय तितको तेच्या नंतर आमी पालोटी पाटो टू आमी आसगांव युनियन घेतला तो पेंडींग आहा
मागीर आसगांव युनियन टू आमी शिरसाट पाटो आहा पळय शिरसाटाची घरां आहा ते पाटे कडेन घेतला आमी आनी तेच्या फुडें परत घेतला तें काम टील डेट जावना म्हाका दिसता हे सगळें करपाक जो WRD मिनिस्टर आहा तेजो आमकां सपोर्ट जाय ज्या टायमार मांद्रेकरान आमकां सपोर्ट केल्लो तसो सपोर्ट कर जो कन्सर्न मिनिस्टर दिता जाल्यार हे सगळें काम सुरळीत जातलें आनी तो खूब एक्टीव आसलो तेन्ना एप्रिशिएट करता सरपंचाक थंयसर वचोन ताणें सांगलें की आमच्या पळय सोनार केटीन एक्सिडंट प्रोन रस्तो जाता आहा तो बंद करचो म्हणून तो सरपंचाक फूल पावर आहा आनी मागीर ताच्या उपरांत तुमी पळयला थंयसर बॅरिकेड घाल्यात म्हणून सो त्या बाबतीन सरपंचान एक बरें काम केलें आनी थंयसर रोखडेच निलेश काब्रालान कलेक्टरान आमकां दिसता ऑर्डर काडली आनी त्या थंयसर सोनार केटीन तो जो पळय एक्सिडंट प्रोन वॉल आहा तें बंद जालें सो तेच भाशेन आतांय म्हाका उमेद आहा की सरपंच डेफिनेटली कितें रोड रस्तो कितें आहा तें प्रोसेस करतलो आनी बंद जातलो म्हणून PWD रेजोल्युशन काडपाचें आनी कलेक्टराकूय जाय जाल्यार सोरो जंक्शन म्हणजे हे आमचे चार रस्ते फ्रॉम सेंट मायकल चर्च अप टू द वागातोर बीच आसगांव अंजुना मेन रोड MDR 7 म्हणजे आसगांव अंजुना जो MDR रोड आहा तो टोटली जितके ह्या रोडाच्या जितके पळय तांचेर आहा तेणी सांगलें रिमूव करना कोणाक तांचे दिले व्हिडिओ दिले इन लायट ऑफ द अबाउट I request you immediate intervention and necessary action of the said equipment as instructed by the Honorable High Court of India to comply with the judgment legislation to maintain the integrity of our legal system and to preserve public infrastructure for its intended use. Includes plans for your ready reference. जो तिने प्लॅन कितें केला तो आमकां प्लॅन तिने सबमिट करून ना व्हिडिओ. Kindly treat this matter as urgent and take appropriate step at the earliest. असो मेमोरेंडम हे लेटर व्हिडिओ केल्ले व्हिडिओन आमकां मेमोरेंडम काडलो आनी सेक्रेटरीक इंस्ट्रक्शन दिले जे आतां इतके आमी उलयले आहा सबंद ग्राम सभा हे एनरोलमेंटा बद्दलूच जाला वायंडरिंगाक लागून तर व्हिडिओन सेक्रेटरीक इंस्ट्रक्शन दिल्ले आहा की विदीन 7 days ते डेमोलिश करचे म्हणून जे कितें स्ट्रक्चर रोडाक त्रास करता पळय ते कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट व्हिडिओक दिवचो. आतां हे सगळे 7 दिसां भितर हे सगळे क्लियर करप आमकां काम एक सायडी गांवांत सगळो आवाज जाता खंय तरी आमकां व्हिडिओचे लेटर येता की ते रोड सायड हे तुमी डेमोलिश करा MDR बी ते एक कितके खरें आहा तें आमकांय कळना म्हणून आमी सेम प्रोपोजल MLAकूच धाडलो आनी MLAक आमी रिक्वेस्ट केलें की 25 तारखेर आमची ग्राम सभा आयज आहा तेन्ना तूं प्रेजेंट जावचें. म्हाका दिसता ती आयज हे ग्राम सभेक अटेंड जावना कारण म्हाका दिसता ती आउट ऑफ इंडिया आहा. तेन्ना हांव तुमकां सांगूं सोदता की सेक्रेटरीन आतां कितें करप 7 दिसां भितर कसली एक्शन घेवप. आमी पंचायतीन हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे आमी फर्स्ट स्टेप घेतलो की 8 कॅटेगरीज हायकोर्टान मेन्शन केल्ली आहा. फर्स्ट स्टेप आमी घेतलो की इलिगल कमर्शियल एक्टिविटी केन्ना रोड सायडचेर घेवपाक इन्स्पेक्शन करून सांगली वॉर्डान आमी कंप्लीट केल्ले आहा. फुडलो प्रोसिजर आमी अजून कंप्लीट करूं ना जे फुडली एक्शन घेवपाची आहा शोकोज नोटीसचो प्रोसेस आमचो चालू आहा तरी आमी CMन आमकां सांगलें म्हणजे सबंद गोंय भरान सांगलें की तुमी भिवपाची गरज ना आपूण तेजेर कितें तरी सोल्युशन काडटा आनी आमकां आतां आशा आहा की आमचो CM कितें तरी तेजेर सोल्युशन काडटले म्हणून आमी फुडलो प्रोसेस मातसो लो प्रोसेस केल्लो आहा. सेम आमी इंस्ट्रक्शन व्हिडिओ सांगलेलें आहा की आमी आमचो प्रोसेस केल्लो सरपंच मातसो मायक लागीं तो काय पळयना. आणि आता हांव तुका सांगूं सोदता की हे जो मेमोरेंडम आहा तो मेमोरेंडम आमचो सेक्रेटरीक आहा. आतां सेक्रेटरीन हेचेर कितें करचें कारण सेक्रेटरीन एज पर हे व्हिडिओचे इंस्ट्रक्शन आहा तेतून एक्ट करपाक जाय आनी हे सायडीक एक्ट केलें जाल्यार हांगा लोकांचो आवाज जाता आनी सेम प्रपोजल आमी हो ग्राम सभेक फॉरवर्डेड केल्लो आनी आमचे कन्सर्न MLAकूय आमी हांगा आपयली ती हांगा प्रेजेंट ना कारण ती हांगा भुरग्यां हांव एक सांगतो